चड करून येयला म्हाका चड मोग व्हडल्या गोंयचो. म्हाजी आवय आनी म्हाजी बायल हिंगा 10-11 दीस येवन न्हिदताली. हय, सो फकत एकूच मेसेज दिता आयज. आमी कितें जाता तितलें केलें. आमी सरकाराक संदेश पावयलो. आमी गोंयकार एक जातात आनी आमी उठले जाल्यार तुमी बुडटले. हो संदेश गोंयभर गेलो. आतां एकूच विनंती करता सगळ्या कडेन हात जोडून मागता, आनी हे प्रोटेस्ट करून रस्ते बंद करनाकाय. डोंट शट द रोड्स. सो एकूच हो संदेश प्रोटेस्ट करूंक जाता. आमी निशेध मारपाचोच. आयजूय आमी निशेध मारतात, बट पिसफुली निशेध मारूया. फकत आमच्या भाव भयणांक आनीक आमी त्रास करचे न्ही. काल हांवें स्वता पयलां मडगांवां कितें कितें जालां तें. दूख जाता. आमचीच भुरगीं, कोण नर्सो, कोण इस्कॉलाची भुरगीं, कोण आवय बापूय भीक मागतालीं त्या वटेन क्रॉस करपाक. तशें जायना जावपाचें. पूण आमचो प्रोटेस्ट खंय खंय चालू उरतलो. फकत एकूच विनंती आनी एक फावटी, डोंट शट डावन गोवा. देव बरें करूं. थँक्यू एंटनी बाब. आमचो नेक्स्ट स्पीकर